दुःख दिसता की एक दोतोर जावं ती दोतोरूच अशें म्हणून एक बायले मनीस रेप जावप म्हणजे आयुष्यातून उठप, रेप जावप म्हणजे आयुष्यातून उठप आनी हें अशें जेन्ना घडटा कोणाचेरूय जाल्यार खरेंच वायट दिसता की कितें जालें आसतलें त्या वेळार, कशें ताका हात पाय मोडले आसतले, कसो तेजो गळो चिड्डे आसतले, खंय ताका कसो त्रास केलो आसतले आनी दुःख दिसता। आनी खरें म्हणून जाल्यार ममता बॅनर्जीन जी चीफ मिनिस्टर आहा तिणी सिरियस घेवपाक जाय, कळ्ळें न्ही, ही सिरियस गजाल घेवपाक जाय कित्याक बायलेक एक कितली तरी वर्सां ते चीफ मिनिस्टर आसा आनी थंय बायलेचेर हो अत्याचार जाता। आतां कळोन येयना, कळनासलेले अशें कितले तरी आसतले, कळ्ळें तुका न्ही, कळनासलेले पेपरार येयनासलेले अशें कितले तरी आसतले, हे कळोन येयला आनी जी लोकांक लागून सावरता अशा बायलेक कोणे तरी हें केलें आनी ताका लागून वायट दिसता आनी हांव असल्या मनशाचो निशेध करता, अश्यो गजाली घडच्यो न्हू। आनी दुसरी गजाल एक आसा की बांगलादेशाचे खुबशे लोक खंयचे लोक हांगासर आमच्या गोंयांत आसा, आमी खरें म्हणजे जाल्यार असल्यांचेर न्हू लक्ष दवरप चड गरजेचें आसा। हे न्हू पिसावल्ल्या कुत्र्या भशेन आसता, हेचेर मोबायलाचेर बी नाका जाल्ली पिक्चरां पळयतात आनी मागीर हे असले इन्सिडंट करपाचे तेंचेर भूत सवार जाता आनी हेकाच लागून न्ही खरें म्हणजे जाल्यार हे असले इन्सिडंट घडटा। खरें म्हणजे जाल्यार ते हे न्ही एप पळय तो गव्हर्मेंटान बंद करूंक जाय, बॅन करूंक जाय, पण ते कोण बंद करपाक सोदिना कित्याक तुमी पळयल्या कर्नाटकात ते MP MLA आसलेले तेच बसून पळयताली तसली बुरशी पिक्चरां आनी कितें उरलां, हांकां सगळ्यांक जाय ताका लागून हे करतात। म्हाका वायट दिसता की अशे बायले मनशाक अशें जावप, हांव निशेध करता तेंचो आनी हेजेर खरें म्हणजे जाल्यार हांव ममता बॅनर्जीक रिक्वेस्ट करता की अशा मनशाक खरें म्हणजे जाल्यार एकूच टीम लावपाची असले फाटल्यान की सोद कितें आसा, कशें आसा, कित्याक लागून पावले, फक्त एक ज्या प्रमाणे तिका मेडिकलाचे हे मेळ्ळा अशें दिसता की तो गँग रेप जाला तसो आनी गँग रेप जाले आसल्यार जाल्यार तो खंयचो कितें कात ते सगळे वेवस्थीत चवकशी जावपाची चड गरजेची आसा। दुःख दिसलें आमकां खरें अशें जावपाक जायना बी आनी आमी आमच्या सरकाराक सांगूंक सोदता, आमचो चीफ मिनिस्टर दिवपाची गरज ना असो म्हणटलो खरें, पण अशें एक जावंक दिवं नाका। हे भायले जे लोक आमच्या गोंयांत येतात तांकां तेंचे कडेन ते नाका जाल्ले हे पळोवन हे लोक पळय जे वृत्ती करतात हे बरें दिसना। लक्ष दवरपाचें सगळ्यां कडेन, पुलिसांकूय ताकीद दिवपाची की खंय कोण कितें आसून हांगा येवन रावल्ले केल्ले आसा अशा गजालींनीच खरें म्हणलें जाल्यार एक अभ्यास तो एक कितें तरी कळटा म्हणूनच लक्ष दवरप चड गरजेचें आसा। आनी हांव निशेध करता हेजो की अशी गजाली ज्यो घडल्या आनी अशी इंडियान ज्यो गजाली घडटात तेंचो हांव निशेध करता, असल्या लोकांचो हांव निशेध करता।